प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरचित्रात माये मोगाचो येवकार। हांव गौतमी कारबोटकार। सुरवेक मुखेल खबरो। धारबांदोडा साकोड्डेच्या आगलोड गावात सापडलो मेल्लो वाघ। गोंयांतलो हो 5वो वाघ। काडात सोदून वाघ मरपा फाटले कारण मागले पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकारान। लोकांचो दबाव आणि आमदाराच्या यत्नांक मेळ्ळे यश। बरेच वर्साचो कुंकळेचो कोयरा दोंगर आयज जालो शिफ्ट। कुंकळकारांनी उक्तायली धादोसकार। ओरिजिनल गोंयकारा कडल्यान घेयात पुरमेदाचे सामान आणि करात पावसाचो स्टॉक मागले सीएम प्रमोद सावंतान। पणजेच्या आयनॉक्सात चल्ला पुरमेदाचे फेस्त। आणि आता खबरो विस्तारान। गोंयांत 5वो वाघ सापडला पूण मेल्ले अवस्थेत। धारबांदोडा साकोड्डेच्या आगलोड गावात पानस वाड्यार रान वाठारान वाघ मेल्ल्याचे दिसून आयल्या। गोंयांत वाघ आसात हेचो हो पुरावो। गोंयचो ज्येष्ठ पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकारान ह्या वाघाच्या मरणाचे कारण सोदून काडचे अशें मागला। गोंयचो रानमंत्री गोंयांत वाघ ना अशें म्हणत येयला। गोंयांत वाघांच्यो आगळीको घडल्यो काय शेजार राज्यांतल्यान येयल्लो आसतलो अशी बखच्छायो मारतात। अदीमदी बिबटे वा वाघ गाय म्हसरांक स्वाहा करतना दिश्टी पडटात वा खंय तरी गाडये पोंदा येयल्ले बिबटे पोरां मेल्या उपरांत दिश्टी पडटात। गोंयचो पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकार गोंयांत वाघांचो अधिवास आसा अशें परत परत सांगत येयला। 2009 ते 2019 दरम्यान 5 वाघ मेले अशें केरकर सरान सांगलें। आता परत एकदां वाघ मेल्ले अवस्थेत मेळिल्ल्यान तेणें चिंता उक्तायल्या। उत्तर गोवा वन विभागाच्या धारबांदोडा ह्या तालुक्यान आसपावपी आगलोट ह्या गांवान एक वाघ जो आसा तो अत्यंत कुजलेल्या अवस्थेन मेळ्ळलो आसा। गोंयान वाघ ना अशें परते परते म्हणटात, पूण 2009 ते 2019 ह्या वर्सा 5 वाघ जे आसा ते मेल्ले आसा। आनी आतां परतो एकदा 2026 आमकां एप्रील म्हयन्याच्या उपरांत मे म्हयन्यान एक वाघ जो आसा तो मेल्लेचे तेचे कलेवर जे आसा ते आमकां दिश्टी पडलेले आसा। हांव गोंयच्या वेगवेगळ्या रानांनी फिरत आसता आनी ते फिरत आसतना अशा प्रकारची म्हायती मेळ्ळी की एक वाघ जो आसा तो कुजलेल्या अवस्थेन आगलोट हांगासर पानस म्हणून जो आसा वाडो त्या वाठारान एका खाजगी वन क्षेत्रा भितर ज्या वाठारान हांगासर वन खातें जें आसा सतपालचें त्या वाठारा सावन एका ह्या जंगली भागान हो वाघ जो आसा तो अत्यंत विकल अवस्थेन मेळ्ळलो आसा। आता तेका कोणी मारला काय तेका दुसऱ्या जनावरान मारला हें सांगप खूब कठीण आसा, पूण तेचे दांत जे आसा आनी पंजाची नाखटां जी आसा ती गायब जाल्लेली आसा। गोंय सरकारान बेगोबेग हेची दखल घेवन ह्या घटनेची चवकशी करपाक जाय आनी एकंदर हे वाघ मरपाचें जे प्रकरण आसा ते गांभीर्यान घेवपाक जाय। गोंयान वाघ ना म्हणटात आनी हो 6वो वाघ जो आसा तो परतो एकदा धारबांदोडा हांगासर मेल्लो आमकां दिश्टी पडटा। लोकांचो दबाव आणि आमदाराच्या यत्नांक शेवटाक यश मेळ्ळे। कुंकळेचो बऱ्याच वर्साचो कोयरा दोंगर आयज शिफ्ट जालो। मनीस बळी घेवपी झिंक वेस्टाचो दोंगर पोखरपाक सुरवात जाल्ल्यान कुंकळकारांच्यो भावनाय ह्या निमतान मेकळ्यो जाल्यो। आज कितलेशे लोक हिंगा पिडीत आसा, कोणाक कॅन्सर जाला, कोणाक किडनी पिड्यार जाला,
भायली हेल्थ हेतून रिपोर्ट गेल्लो जेन्ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान आमगे मिटींग जाल्ली तेन्ना हांवें सांगिल्लें तुमी हेल्थ सर्वे कुंकळची अत्यंत गरजेची आसा ह्या सरावंडींग ती जरूर करची कारण कितें इफेक्ट जाला तो तेजेर कळटलो आनी हांव तुमकां मुद्दाम सांगूंक सोदतां की पोल्युशन आज आमच्या हिंगसान वयता पूण बाकीच्या फॅक्टरीचे जशें सरान सांगला तेजेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान लक्ष दवरचें फक्त पोल्युशन येता म्हणून त्या दिसा 2 दिसा फॅक्टरी बंद दवरपाक जायना आमकां टोटल सेफ्टी जाय आमी डेव्हलपमेंटाच्या मातशी सुद्दां एगेन्स्ट न्हू ग्रीन फॅक्टरी हाडा कुंकळकारांक जॉब दिया गोंय वयर काडा पूण इंटर्न मनशाच्या लायफाचेर न्हू पोल्युशनाचेर न्हू तेजेर आमी सदींच एगेन्स्ट आसतले आमचे लोबी वा व्हिडिओ आले धन्यवाद दिता कित्याक हें मोठें काम आज आमचें जाल्लें आसा तेजें एकट्याचें काम न्हू सबंद कुंकळकारांक ताणें आज हितूंतल्यान मुक्त केलां अशें मागता त्याच बरोबर आमच्या सीएमान ताणें आपल्यालें उतर पाळ्ळें 1 मे म्हणल्यार आपूण चालू करतलो आनी पावसा पयलीं हें करतलो आनी फाल्यां ताणें तें पाळ्ळें आनी ते हेजेर आतां सांगून दिसता हेजे पयलीं कितलीं वर्सां आमी पोल्युशन खायलें आमचे MLA येयली जायते गेले खूब जायच फावटी पोल्युशन रोडाचे लोक येता म्हणून हे फॅक्टरीवाल्यांनी सामकें यो करून घेवप धुवन हें करप आनी परत आनी कांय 15 दिसान परत तें चालू उरता पोल्युशन तशें आतां जावपाक जायना चड आमचे गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा तांकां म्हाका सांगून दिसता की हेजेर सारकें लोक दवरचें अलर्ट रावचें आनी आमचे तितूंतल्यान सामकें हें करचें आनी हो जो आमगे सीएमान सँक्शन केला हो हें एक बरें सीएम स्टेप गेला आनी तो अंडर लिडरशीप ऑफ युरी आलेमांव हें आतां हेज्या पयलीं आमगे जावपाचें पूण आमी कुंकळकारान जायते सफर जाले डेव्हलपमेंटा खातीर झगडाय न्हू लोकांचे राग काडूंक MLAचे राग काडूंक आमी काँग्रेसा बरो आहाय पूण काँग्रेसान कितें वायट केलें आमच्या काँग्रेसाक तासताय तेच भाशेन तुमी BJP मनीस आहाय ते BJP कोण तो तासून जे रॉंग कितें कोत्तें सगळें एक्सपोज करूं जाय My MLA Yuri Alamau for his great support. For the past 4 years, he has been fighting in the assembly, and finally, the CM has given the assurance, and now it has started. You all can see it. And only one thing, I want to especially thank Avi for his support, and we are all supporting him. And he has done a great job for this clearance of this pollution. And one more thing to the negative people who are always back of Yuri, please stop all these habits and support the MLA who is struggling a lot and to help the Kunkulim people to save us from this pollution. इंडस्ट्रियल इस्टेटीचो हो कोयर बरोच तेंप जालो कुंकळी गांवांत मुक्कामाक आसलो सिंदबाद काणयेंत सिंदबादचे फाटीक दसून बसपी म्हाताऱ्या प्रमाण कुंकळकारांचे फाटीक हो कोयरा दोंगर दसून आसलो कसोच हालन आसलो लोकांनी आंदोलनां केली सरकाराक उजरावन काडलें युरी आलेमावन विधानसभेत आवाज काडलो आता खंय तरी आवाज सरकाराच्या कानार पडला ऐकात युरीक एक इतिहासीक दीस आमच्या मतदारसंघात आणि कुंकळच्या गांवांत कित्याक खास करून हे जे हॅझर्डस वेस्ट इतली वर्सां जाली इट वॉज लायंग हियर ऑफन आनी हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणूच घेनासलो आनीक हेजो परिणाम कुंकळकाराच्या आरोग्याचेर जातालो जायते पोल्युशन जावपाचे हॅझर्डस वेस्ट म्हणून जेन्ना क्लासिफाय जालो त्या वेळार पयलेच जेन्ना आमी आमदार जाले आनीक आमदार जाले नंतर आमी हो प्रश्न विधानसभेन मांडले त्या वेळार पयलो बाब निलेश काब्राल जो एनवायरमेंट मिनिस्टर आशिल्लो आनीक त्या वेळार आमी प्रयत्न केले की हो वेस्ट हूंय ना हूंय ट्रान्सपोर्ट जावपाक जाय त्या वेळार उमकी सायट हॅझर्डस वेस्ट मॉनिटरींग म्हणून हुंयची सायट आयडेंटिफाय गोंयभर जावंक नाशिल्ली आनीक नंतर बाब आलेस सिकेराय जेन्ना एनवायरमेंट मिनिस्टर जालो त्या वेळार खूब एक चर्चा जाली एक डिबेट जाली आनीक त्या वेळार तेणें म्हाका उतर दिलेलें की हेजें रिक्लासिफिकेशन जावपाक जाय म्हणून हॅझर्डस वेस्ट खरें आसा वो ना म्हणून त्या वेळार आमी ताबडतोब जेन्ना नेरी दुसरे गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे सॅम्पलां घेवन इट इज प्रूव्ड दॅट दीस वेस्ट आनीक हितून हार्मफूल हॅझर्डस मटिरियल आसा वीच आर व्हेरी हार्मफूल फॉर द हेल्थ पीपल हॅव लॉस्ट देयर लायफ्स आनीक आमी लास्ट सेशना पासून जरी तो चयल्यार द कन्सिस्टन्सी अगेन्स्ट दीस हॅझर्डस वेस्ट आमी पोल्युशना विरुद्ध एक कन्सिस्टन्सी मेंटेन केलेली आहा
आनीक हांव देव बरें करूं म्हणटा पयले सुवातेर आमच्या जे चेअरमॅन आसा तो हिंगा आयिल्लो आसा गोवा सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटाचो आनीक पोंडा एनवायरो केअर आनी गोवा सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट हेमी हो अग्रीमेंट सायन करून आज हो डंप शिफ्ट जावपाचें काम आज चालू जाता. इट इज व्हेरी इमोशनल बिकॉज people have lost their lives for so many years. कोणानूच हेजी जबाबदारी घेवंक ना. This is not the waste that I created or hazardous waste that the people here have collected or have created. This was a black spot. We cannot create a borewell and check, but definitely it is a correct statement what you have made. प्रयास आसपाक जाय, जमीन दिवपा न्हू, हिंग प्रयास आसपाक जाय की एक हेल्दी झाडां रोवपाक जाय एज अ मॉडल टू मेक शुअर दॅट पीपल सेफ्टी इज फर्स्ट. उदकाचें जें पोल्युशन जाता जें भितर आहा तेंय सगळें आमी सेकंड स्टेजीर वील टेक इन टू मेक शुअर सायंटिफिकली वॉट एवर नीड्स टू बी डिस्पर्स्ड, वॉट एवर नीड्स टू बी डन इन द इंटरेस्ट ऑफ द पीपल, वी वील टेक दोज स्टेप्स. अविराज देसायान ह्या कोयरा दोंगरा फाटलो इतिहासच सांगलो. थळावो आमदार, गांवांतले एक्टिव्हिस्ट आणि मिडियाचे उपकार मानले. जेन्ना आमचो आमदार बाब युरी आलेमांव 2012 जेन्ना 22 जेन्ना निवडून आयलो, आमी तेका आमच्या गांवच्या लोकांनी तेका एकूच सांगलें, बाबा कुंकळ्ळें डेव्हलपमेंट बरो जाला तुगे बापायल्या टायमार, बट आमकां एक टॉक्सीक लेगसी मेळ्ळा की ह्या प्लॉटाचेर. बिकॉज जेन्ना ग्रावंड वॉटर काबार जाता तेन्ना एक आयुश्य काबार जाता मनशाचें, जावं जनरेशन काबार जाता. सो आय एम व्हेरी थँकफूल टू अ MLA बिकॉज सी तेणें एक विजन दवरलें आनी आमी तेगे घरा कडेन सद्दां वचपी तेणी रिफर केला आमच्या गांवच्या लोकांक. तेणें एक विजन दवरलें की एनवायरमेंट शूड बी टेकन फर्स्ट प्रायोरिटी. तो सबंद गोंयांकूय भोंवता, एनवायरमेंट डॅमेज जाल्यार आमकां सगळ्यो वाटेच्यान डॅमेज जाता. द अदर थिंग हें जें तेणें आतां सांगलें पळय जें पोल्युशना बद्दल, कुंकळ्ळे सद्याक एमावंट ऑफ पोल्युशन लोक जाणा आसतलें कितें लेवल आशिल्लो तो आनी आतां कितें लेवल आसतो. सो पोल्युशन इज अंडर कंट्रोल आनी कित्याक कंट्रोल जाता की त्या भशेन लोक एक्टीव आसा आनी तेका रोखडे लोक सांगता आनी तो रोखडो रिवर्ट बॅक करता, एक्शन करता. आनी एक सांगपाची गजाल म्हळ्यार कितें आसा, जेन्ना आमचो एक्स MLA बाब जोकी आलेमांव जेन्ना हिंगा आशिल्लो तेन्नाय खूब हेजिटेशन जातालें, लोकां भितर डिविजन आसतालें. तेन्ना लोक कितें करतालो, एक कितें गजाल आसता तेजे मुखार प्लेस करना आशिल्लो. आज WhatsApp जमाना आसा, लोक फोटो काडटा आनी रोखडे दवरता थिंगा तेजे मुखार, बाबा टेबलाचेर हें आसा. त्या टायमार नाशिल्लें तें, बट तेणें म्हाका 2022 सांगलें, म्हाका याद आसा आमगेलो युरी आलेमांव मॅनिफेस्टो टायमार, बाबा आपणागे फर्स्ट प्रायोरिटी आसता ती कुंकळ्ळी IDC जें पोल्युशन जें टॉक्सीक लेगसी आसा ती काबार करची म्हूण. आनी आज तो हिंग ना, घरा कडेन आसतलो, पूण म्हाका तेजे बद्दल एक हें आसा कित्याक सद्दां तेणें आमकां सांगलां, बाबा तुमी भिनाका, मुखार वसाय. एनक्रोचमेंटा बद्दल तो फर्स्ट मनीस म्हाका सांगपाचो, जात जाल्यार बंद करून दाखय म्हूण, युरी तुमचे बरोबर आस म्हूण. आनी सांगपा म्हळ्यार एकूच लास्ट गजाल म्हणटा ती, हो डंप हिंगा गेलो म्हणटरी आमगे कुंकळकारांक एक टॉक्सीक लेगसी म्हूण ती काबार जातली. हे भुरगीं सगळीं आसा पळय हिंगा, ह्या भुरग्यांनी खूब त्रास काडला, MLAकूय खबर आसा. आनी जे फ्युचर जनरेशन जें येतलें तेमी हिंगा एक्टिवनस दोन, बाबा आपणाचो गांव एक निवळ करचो म्हूण. ओरिजिनल गोंयकारा कडल्यान पुरमेताचे सामान घेयात आणि स्टॉक करात. गोंयकारांक गिरायक मेळचे या हेतान हो प्रोग्राम केला. येयात माल घेयात, पुरमेत करात, CM प्रमोद सावंतान उलो मारला. तशें पुरुमेताचे फेस्त पणजे चर्च स्क्वेअरात भरता. आता हे नवें सरकारी फेस्त सुरू जाला. ESG म्हटल्यार एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवान पणजेच्या आयोनक्सात दुसरे पुरुमेंताचे फेस्त घडोवन हाडला. 1 ते 3 मे अशे 3 दीस फेस्त भरतले. ESGचो चेअरमॅन प्रमोद सावंत, ESGची उपाध्यक्ष डिलायला लोबोन फेस्ताचे उक्तावण केले. तेच बरोबर स्वताय खरेदी केली. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आमचे वायस चेअरमॅन मॅडम डिलायला लोबो आणि पुरुमेताचे फेस्त गोवन कन्सेप्ट वयल्यान पयलीं आमी पुरुमेताक कितें लागता पळय पावसान न्ही तें खरेदी करून 3 म्हयन्याक ताचो सांठो करून दवरताले. मागीर ते खाऱ्या पासून ते सोला पर्यंत कांदे बिने सगळे येताले. ऑन द सेम कन्सेप्ट एंटरटेनमेंट सोसायटीच्या कॉम्प्लेक्सान आमी पुरुमेताचे फेस्त 3 दिसां खातीर शुक्रार, शेनवार आनी आयतार सगळे गोंयचे ट्रेडिशनल फार्मर्स पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत तांकां हांगासर स्टॉल्स उपलब्ध करून दिल्या.
म्हाका दिसता समेस्त गोंयकारांनी फावट मारचें आनी ओरिजिनल गोंयकारां कडल्यान पुरुमेताक कितें लागता पळय न्हू तें खरेदी करचें. आनी जितली सगळीं स्टॉल्सवाली हांगासर आयल्या तांकां हांव शुभेच्छा दिता. सगळ्यांनी येवन मुद्दामून पुरुमेताच्या फेस्ताक विजीट करची आनी पुरुमेताच्या फेस्ताच्यान खरेदी करची. पयलेच फावटी आमी एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाच्या वतीन ही संकल्पना मांडल्या आनी एक लोकांक प्लॅटफॉर्म मेळून दिवपाक, लोकांक एक त्या निमित्त तांकांय सेल जातलो गोंयकारां खातीर म्हणून हो प्रयोग केला. हांव ताका सगळ्या जाणांक म्हजे बेस्ट विश. फुडल्या वर्साय आसतले, पयलीं आतां खरेदी करची सांगता. सगळें जाता आनी सगळ्यांत घे सारकें आसा. हातूंतल्यान म्हाका दिसता हांवें 2-4 गजाली ज्यो घेतल्यो, पणसूय घेतलो एक, ओके, आनी पापड घेतले म्हणटा तशें गोवन पापड तशेंच टेस्टी आसता, ओके, आनी वेरियस बाकीचे घेवपा खातीर हांव ऑलरेडी मिसेस इंस्ट्रक्शन हांव धाडटा ताणें भितर 2 दिसान घेवंक शकतले. ओके, म्हाका दिसता गोंयकारांनी येवन पुरुमेताच्या फेस्ताक आपल्या पुरुमेताक कितें जाय पळय तें घेवचें. सर तुवें पणस म्हटलें म्हारग आसा म्हणून. ना रे, हांवें म्हणटा हांवें म्हारगूच पणस आसपाक जाय. त्या शिवाय जायना. तो सवाय जर दिलो जाल्यार फुकट व्हरून खातले. शिक्षण जिवितांतलो महत्वाचो पैलू. त्या काळातली परिस्थिती मतींत घेवन डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान राज्य घटनेची निर्मणी केल्ली. पूण आयज राज्य घटनेंतल्या मुल्याचो राजकी सुवार्था खातीर वापर करून घेतात, मुकुंद कौठणकरान म्हटलें. बुद्ध पुनवे निमतान दिवचलच्या हरिजन वाड्यार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जयंती मनयली. सुवाळ्याक समाज वावुरपी चैतन्य उर्फ सनी मानकर आनी हेर मानेस्त हजर आसले. ह्या जयंती सुवाळ्यात मुकुंद कौठणकर मुखेल वक्तो म्हणून उलयलो. हरिजन वाड्या खातीर नवे समितीची घोशणाय हे माचे वयल्यान केली. मानेस्तांनी गुणी विद्यार्थ्यांचो गुणगौरव केलो. ही राजघटना म्हाका मान्य नासतली जेन्ना तिचो दुरुपयोग जाता. आज स्वतंत्र देशा उपरांत सुद्धा या राजघटनेचो खूपदा दुरुपयोग केलो गेलो. आज सुद्धा दुरुपयोग जाता स्वताच्या स्वार्था खातीर, लोकांच्या कल्याणा खातीर. कितको जाता तेजो उपयोग म्हाका खबर ना. जनतेन ठरवचे ते, जाणकारांनी विचार करचो. पण जो राजघटना ती बदलली, अमेंडमेंट केले कितके तरी वेळा, त्यांना स्वतःचो स्वार्थ समोर ठेवून ती राजघटनेचो दुरुपयोग. आज सुद्धा आंदोलन करतात, राजघटना घेऊन आंदोलन करतात, राजघटनेचो दुरुपयोग करतात. लोकांच्या कल्याणाचा विचार नासता म्हणून बाबासाहेबांनी त्या वेळार तोच विचार सांगलेलो, तोच त्यांना भय आसलो. शिवाय पर्याय ना आमकां. आदरणीय पुण्यश्लोक आणि सावित्रीबाई फुलेन सुद्धा तेच सांगले आणि सगळ्या संतांनी तेच सांगला की जोपर्यंत शिक्षण ना शिकाना तोपर्यंत स्वतःची ओळख मनशाक जायना, स्वतःचा उद्धार करपाची ताकद मनशामध्ये येना. हांव कोण असा, अहम ब्रह्मास्मी. हांव साधो एक जीव किड्याप्रमाणे जन्माक येयल्लो मनीस असो ना. म्हाज्यामध्ये परमेश्वर आहा, म्हाज्यामध्ये ती शक्ती आसा जो बदल घडोवपाची, वाईट नाश करपाचे आणि बरे निर्माण करपाची ताकद म्हाज्यामध्ये आसा. असो हांव मनीस आसा. मनुष्य नर देहान जन्माक येयल्लो आसा तो परमेश्वराचो अंश आसा. ही जाणीव जेन्ना जाता मनशाक तेन्ना मनीस वायट मार्ग धरिना. तो ज्ञानी जाता पण करप्शन करिना, भ्रष्टाचार करिना. तो संघटीत जाता पण तोड फोड मोड करिना. हो देश माझो आसा, हो समाज माझो आसा, ही सोसायटी माझी आसा, ही भावंडा माझी आसा, ह्यो माता भगिनी माझी आसा. शिकलो सवरलो मोठो जालो म्हणून दुसरे बायलेकडे वाईट नजरेन, दुसरे चलयेकडे वाईट नजरेन पळोवपाची ताका मात सुद्धा इच्छा जावची ना. ताका ज्ञान अशें म्हणटा. ज्ञानी जालो म्हणजे स्वता वयर जमनी वरसून वयर चडपाक लागलो अशें न्हू. हें शिक्षण बाबासाहेबांक केन्नाच अपेक्षीत नासलें. शिक्षण स्वताचो उद्धार करा. स्वतः तरलो म्हणून नवल ना, इतरांचं तारणे, दुसऱ्यांचे उद्धार करा. आम्ही सगळे मिळून एकामेका सहाय्य करू. अवघे धरू सुपंथ. हांव एकटोच न्हू, सगळ्यांचे कल्याण जावचे, सगळ्यांचो उद्धार जावचो, सगळे सुखी जावचे. सर्वेपी सुखिनः सन्तु सर्वे सन्तु निरामयाः. ही आमची वसुधैव कुटुंबकम. हे सगळे पूर्ण जग हे आसा. माझी संस्कृती आसा, माझे फॅमिली आसा, माझे कुटुंब आसा, माझे विश्व बंधुत्व. शिक्षणाची अपेक्षा ती बाबासाहेबांक अपेक्षा आसा. संघटित जाया, संघर्ष करा. कित्या खातीर संघर्ष करा? हक्का खातीर. हक्क मागून मेळना, संघर्ष करचोच पडटा. भीक मागपाची आमकां गरज ना. अरे ज्या वेळार हांव स्वतंत्र देशाचो नागरीक आसा, ह्या समाजाचो घटक आसा, म्हाजो अधिकार आसा, राजघटनेन म्हाका दिल्लो आसा, बाबासाहेब आंबेडकरान तयार केल्लो. म्हणून तांकां घटनेचे शिल्पकार अशें म्हटलां. तेंची टीम आसा.
ते आपले चेअरपर्सन असले ऑफ ड्राफ्टिंग कमिटी घटना समिती करताना, पण हे सगळी घटना करताना त्या काळान सुद्धा बाबासाहेब आंबेडकरांनी देशाचो पूर्ण विचार केल्लो, अभ्यास केल्लो आणि ती घटना तयार केली ते समिती. पणजेकारांक विंटेज आनी क्लासिक कार रॅलीच्या निमतान 100 वर्सां आदल्यो कारी पळोवपाची संद मेळ्ळी. इमेजीन स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंटान गोवा विंटेज अँड क्लासिक व्हेइकल्स क्लबाच्या जोडपालवान पोरण्या तेंपा वयल्यो कारींची रॅली पणजेत घडोवन हाडली. येरादारी मंत्री माविन गुदिनो, पणजेचो महापौर रोहित मोन्सेरात, IPS CDLचो व्यवस्थापकी संचालक संदीप जॅकिस आनी हेर मानेस्तांनी रॅलीत वांटेकार जाल्ल्यांक बावटो दाखयल्या उपरांत रॅलीक आरंभ जालो. 100 वर्सां जावन गेल्ले फिएट सारकिल्ल्यो पोरण्यो कारी लोकांक पळोवपाक मेळ्ळ्यो. FL गोम्स गार्डना कडल्यान सुरू जाल्ली रॅली पोरण्या पाटोपोला मेरेन येवन सोंपली. त्या उपरांत कारींचें प्रदर्शन जालें. आमी आतां मेंटेन करतात ही वस्तू आनी देवादेन बरी चलता. हे आमकां खूब अभिनवान आसा, कित्याक म्हज्या आज्यान जो आमचो ग्रूप म्हणजे फावंड केल्लो ताजी गाडी आमी अजून राखली. बऱ्योच पोरण्यो कारी ज्यो आयज रस्त्यार धांवनात त्योय लोकांक पळोवपाक मेळ्ळ्यो. कांय जाणांनी व्हडा उमेदीन आपापल्या कारींची वॉटर कलर पेंटिंग्स हाडलेली. कार मोगींनी ही रॅली आनी प्रदर्शनात वांटेकार जायत नेत्रसूख घेतलें. मुरगांवा डेस्टेरो लागसरच्या BGB शाळे कडल्यान नाल्याचें काम सुरू केल्ल्यान लोकांनी समाधान उक्तायलां. सिवरेजीचें काम जाग्यार घातले उपरांत आतां ह्या नाल्याचो वावर सुरू जाला. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान नालो नितळ करपाच्या वावराक सुरवात जाल्याचें सांगलें. मुरगांवा डेस्टेरो हांगा BGB शाळे लागसार मुखेल रस्त्या पासून ते दर्या मेरेन हो नालो वयता. आदी ह्या वाठारांत पावसाचें उदक भरतालें. काम जाग्यार घालपाक 3 म्हयन्यांचो वेळ कॉन्ट्रॅक्टराक दिला, पूण तेणें म्हयन्यांत काम पूर्ण करचें अशें संकल्प आमोणकारान मागलें. सगळ्यांत पयलीं आमचे WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकराक हांव धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमचे WRDचे सगळे ऑफिशियल्स, आमचे JE मयूर जो हांगा उपस्थित आसा, तेजे सगळे वांगडी जेंच्यांनी आमकां हो जो इशू खूब लॉंग पेंडींग इशू म्हणजे कितलींशीं वर्सां जाले आमी पळयता की पावसाच्या टायमाचेर हे सगळे उदक भरताले आनी भितर घाण उदकूय मिक्स जातालें. हालींच आमी सिरविजीचें काम करून घेतलेलें आसा, जे ओवरफ्लो जाताले, चेंबर्स न्यू केला, सगळें केलां. आनी तेच्या बरोबर हो आमचो जो WRDच्या अंडर जो आमचो रिटेनिंग हॉल आनी प्लस लॉंग चेंबर आसलो, तेजे पावसाचें उदक जे व्हांवून तेजे भितर आयज सिरवेज मिक्स जावन ते आमच्या बायणां भितरचे सगळी एक्युमुलेट जाताली. सो ते खंय तरी बाबा आनी तेजे वरसून आमी कितलेशे समीर सदांच झगडटालो म्हाजे कडेन, म्हणटालो तेजे लागून कितलेशे मच्छरीक लागून डेंगू केसीस जावपाक लागले आमच्या हांगा BGB स्कुला कडेन ह्या एरियेन, आनी डेंगू केसीसूय वाडलेली. सो तेज्या लागून हे प्रायोरिटीचेर काम करून घेतलेलें आसा. आयज हे इनॉग्रेट जातले आनी टोटल हे जो टायम लिमीट आसा हांव कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागता. तो कॉन्ट्रॅक्टर हांगा आसा आमचो, ताका 3 म्हयन्याचो टायम दिल्लो आसा. बट 3 म्हयने म्हटल्यार पावसाचो दीस. सो जाता तितले हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता ते बेगीनचे बेगीन मातशें हो म्हयनो तुमकां फूल मेळटा, हे म्हयन्याच्या भितर मातशें ते कंप्लीट करून घेवपाचें. ते 3 म्हयने आसा म्हणून 3 म्हयन्याक रावचे न्हू. फक्त इतलोच हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता आनी हो एका म्हयन्या भितर मातसो तांकां कंप्लीट करून दिवचो. धाकटें काम आसा बट इम्पॉर्टंट काम आसा, आमच्या लोकांक लागून हें इम्पॉर्टंट काम आसतलें. सो तेज्या लागून हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता बेगीनच्या बेगीन हें काम करून घेवचें. आनी हांवें ज्या प्रमाणे प्रॉमीस केलेलें सगळे आमच्या डेस्टोरच्या लोकांक की हो दोनूय इशू, सिरवेजीचो इशू आनी हो जो गटराचो इशू आसलेलो तोवूय इशू, हे दोनूय इशू हांव सॉर्ट आवट करून दितलो म्हणून. आनी हे दोनूय सॉर्ट आवट आयज जाल्लेले आसा. सिरवेजीचो तो ऑलरेडी काम कंप्लीट जाल्लेलो आसा आनी हो स्टार्ट जावन हे म्हयने भितर जातले. सो हेन फुडें तर हांव अशें देवा कडेन मागता की हेन फुडें हांगा BGB स्कुला कडेन आमच्या डेस्टेरो कडेन फ्लडींग म्हणटा ते पावसाच्या टायमार जावपा ना आनी सिरवेज जी भायर सरताली ती सिरवेजी भायर सरपाची बंद जातली आनी एक बरो क्लीन वातावरण हे एरियान उरतलो. हेन फुडें डेंगू मलेरिया अशे जे इश्यूज हांगा चडांत चड जातले ते बंद जातले अशें हांव देवा कडेन प्रार्थना करता, देवा कडेन मागणी करता. आनी तुमकां सगळ्यांक हांगा तुमी येयल्या कारणान तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी देव बरें करता. बरें सांगा इतले बरें आसा की आयज इतले वर्सांनी आमी हे गटाक लागून कितलोच क्रिएट जालो. कितलेच पॉलिटिशियन्स येयले, कितले कावन्सिलर येवन हिंगा कितें कितें नाकाल्ले उलोवन गेले आनी आमचे सरान येवन इतले आमचे म्हाका दिसता आतां 4 वर्सांनी इतले काम स्टार्ट केलां. जशे रोड, जशे आतां गटर्स
आनी तितले सेवरेजीची लायन आमच्या सरान म्हणटा की सराक थँक्स म्हणटा कित्याक आमच्या वाड्यार हो जो फ्लो उदकान आतां जशें पावसान जेन्ना उदीक लोकांच्या घरान भरतालें सगळे आनी हे जे गटर फुलो जो गटर आसा तो जर्मन इंडियन जो गटर बांदलेलो तो वयर केलेलो आनी हो जो फ्लो आलो तो सकयल आलेलो तेका लागून हो टेंडर जाता इतले बेगीन आमचे फिलीप सरांनी जायते हेल्प केला फायल येना तिका मुवमेंट करपाक सरान तेजे फाटी लागून आयज हो जो टेंडर आहा तो आयज खंय तो बीन कंप्लीट जाला आनी आयज तेजो आमी ओपनिंग केला आनी पावसाचे भितून हो काम तुका फटाफट स्टार्ट जातलो आनी फूल कंप्लीट जावन हो फूल हिंगाचे पोताच्यान ते पोता पसून गटर कंप्लीट जावन मेळटलो. तर पळयता भुरगेपणार पासून हो गटर असोच आसलो अनडेवलप काय जाय नासलें उदक भरतालें सगळें जातालें पूण संकल्पात जे इनिशिएटीव घेवन जें काम करता ताका खरेंच वालोर लोक कितले टिका करूं पूण तेणें हें जें काम केलां पळय ताका वालोरान देवान ताका असोच आशिर्वाद. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबरार. त्या भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्ही. मेळुया परत पळोवपाक प्रायम. मोग आसचो.